आमदार लव मामलेदारान मांडिल्लो खासगी थाराव विधानसभेन शुक्रारा मान्य जालो। फर्मागुडीच्या गोय इंजिनियरिंग कॉलेजीक भाऊसाहेब बांदोडकर टेक्निकल एज्युकेशन कॉम्प्लेक्स हे नाव दितले। आनीक एका थारावाचेर चर्चा करताना 500 परस चड विद्यार्थी आशिल्ल्या शाळांक अतिरिक्त बसी दिवपाचो निर्णय सरकारान घेतलो। This House unanimously resolves that the Goa Engineering College Complex campus, Farmagudi, be named as Bhausaheb Bandodkar Technical Education Complex. ताणें जो ठराव मांडला तो ठराव मांडपाची सुद्दां गरज नाशिल्ली। ताणें म्हाका पत्र बरयल्लें जाल्यार हांव हाजेर इमिजिएटली एक्शन घेवन ताका कन्फर्मेशन घेतलो आसलो की आमी कळयता, कारण ज्या मनशाक शिक्षणाची आवड आशिल्ली, जाणें हांव तांकां मानता फक्त शिक्षणाचे प्रत्येक जाग्यार शिक्षणाची बियां ताणें रुजली गोंयांत आनी म्हणून हे तुजे ठराव आमी मान्य करून घेता। विशय म्हाका दिसता आनी खूब व्हडली भाशणां करपाची गरज ना, ते करूंक जाय आसलें। तो सांगता पळय तें जर तूं मान्य केलें जाल्यार आमकां ट्रेडिशनल म्हणून तें म्युजियमान दवरचें पडटलें फॉर नेक्स्ट जनरेशन टू सी, कारण ते त्या पद्दतीन वीथ गारेचें हें आमी करूंक शकना एप्रूव। बिकॉज सर घुमट हें स्टेट वाद्य म्हणून डिक्लेअर करपाक कांय हरकत ना की 19/2/2013 आमी एक स्कीम नोटिफाय केल्ली आहा, स्कीम टू प्रोवायड स्कूल बसीस टू एडेड स्कूल। तातूंत भितर 3 गजाली आहा। वी हॅव डिवायडेड स्कूल्स इंटू 4 कॅटेगरीज ABCD। सध्या 376 बसी आहा। 100 बसीचे टेंडर काडला, काल परूच सायन जावन गेला, येतले सोमार मंगळार टेंडर। बहुतेक करून जून जुलयान 100 बसी रिलीज जातल्यो, परत मागीर केन्ना तरी ऑक्टोबर नोव्हेंबरान 100 बसी जातल्यो। एका धपक्याक जून म्हयन्यान 2 लाख दिवन उडयता जून जुलय म्हयन्या भितर। पण आनी अट घाल्या आमी, तुमकां बस मागता आसतना तुमचे कडेन पयशे सरकारा कडच्यान येवपाक मातसो लेट जालो जाल्यार फारीक करपाक आसूंक जाय अशें कंडिशन चार्टर्ड अकावंटंटाचें सर्टिफिकेट म्हाका जाय। रिवर प्रिन्सेसाचो उरिल्लो भाग 2 म्हयन्या भितर काडपाचें उतर अरिहंत कंपनीन दिला। शुक्रारा जाल्ले रिवर प्रिन्सेस मॉनिटरींग समितीचे बसकेन अरिहंतान बोटीचो कांय भाग दर्यान उरला हें मान्य केलें। बोटीची बँक गॅरंटी रिन्यू करपाचें उतर समितीन अरिहंता कडच्यान घेतला। बोट काडपाचें काम सुरू करपाक लागपी सगळे परवाने सरकारान दिल्या उपरांत कंपनी कामाक लागतली। ते परवाने दिवपाक कळाव जाल्यार मात बोट काडपाचें काम ऑक्टोबरा सावन सुरू करचें पडटलें। विधानसभा अधिवेशनान हो विशय गाजिल्लो। मॉनिटरींग कमिटीची मिटींग आसली, तातूंत एका आपयल्लो आपल्या अरिहंत कंपनीचो मनीस आहा ताका आपयल्लो आनी ताका एक्सप्लेन करपाक लायल्लें की आमकां जो रिपोर्ट मेळ्ळा त्या रिपोर्टा प्रमाणे तें काडूंक ना आनी जें उरलां डेब्रेज जी उरल्या रिवर प्रिन्सेसाचो कांय भाग उरला तो तुमी काडटात काय ना काडटात। तर तांच्यांनी स्पश्टपणे आपल्या कमिटीक आश्वासन दिलां की आमी तें काडटा। इट वील टेक अनदर 2 months टू टेक आउट दॅट डेब्रेज। सो त्या प्रमाणे तांच्यांनी फुडें वचून तें हेंच्यांनी ताका आपले कमिटीन एडवायज केलां, सांगलां की 2 म्हयन्या भितर काडपाक जायी। आनी तांणी हय म्हटलां की डिपार्टमेंटा कडल्यान जी लायसनां लागतात, जी एक्सायजचे लागता, कस्टमचे लागता, ही लायसनां दिल्या नंतर 2 म्हयन्यांनी काडटा सांगलां। आनी तेज्या बरोबर कमिटीन हांवें सांगून धाडलेलें की ताजे कडेन जी 10 कोटीची बँक गॅरंटी ताणें आमकां दिल्ली ती डिबार जाल्ली आसा, ती तेजी वॅलिडिटी सोंपलेली आसा, ती ताणें रिन्यू करून दिवची। ताणें सांगलां की एक्सायजचें आनी आपल्या कस्टमाचें जी लायसनां लागतात काय ती लायसनां दिल्या नंतर आपूण 2 म्हयन्या भितर काडटा। आतां फुडल्या 15 दिसां भितर जर समज जाली ही आमची फॉर्मेलिटीज जाली जाल्यार ते काडपाक सुरू करतले। अदरवायज दे वील स्टार्ट फ्रॉम मंथ ऑफ ऑक्टोबर, कित्याक मे म्हयनो सुरू जाल्या नंतर सी जी आसा, दर्या जो आसा रफ जाता आनी त्या वेळार काडपाक मेळना। डेब्रेजच्या वयर 5 मिटर रेंव आतां येवन पडल्या। सो आतां ती जर बोट काडटलो जाल्यार ही 5 मिटर थंय त्या डेब्रेजचेर जी रेंव पडल्या ती पयलीं फ्लोट करून हें करून रेंव काडची पडटली आनी मागीर ती फ्लोट करून वयर काडून कापून काडची पडटली। कालावधी आसा आयदर 2 म्हयन्यांनी काडटले की फुडल्या 5-6 म्हयन्यांक काडटले। बनावट रेशन कार्डाची समस्या सोडोवपाक नागरी पुरवण खात्या खातीर वेगळी यंत्रणा करतले आनी ताचें काम चालू आसा अशें मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान सांगलें।
कळंगूट वाठारान आदल्या सरकारान रेशन कार्डा विकिल्ली. ह्या प्रकरणाची चौकशी करपाची मागणी आमदार मायकल लोबोन केल्ली. चड मामलेदारांची भरती करतले तशेंच इलेक्ट्रॉनिक कार्डा येतकच ही समस्या सुट्टली अशें पर्रीकारान सांगलें. Fake and misrepresented ration cards in Kalangut constituency. Whether investigation is done in this matter or no, म्हाका हें आन्सर जाय. गेल्या गोव्हर्मेंटाच्या टर्मान रेशन कार्डां 5-5 हजारांक विकलेलीं आसा. तलाठ्यान मामलेदाराक रिपोर्ट धाडला त्याच्या संदर्भात हांव एक 4 ओळी वाचून दाखयता. As per information received from Mamledar of Bardes, so far no fake ration card have been detected. Considering the nature of the allegations, there are no specific input and therefore it is extremely difficult to locate any bogus ration card. Also due to shortage of manpower and overburden work with the village talatis, it is difficult for them to take house to house drive to check each and every card to detect bogus ration card, if any. एक तेणेन एक तरी कितें तरी प्रूफ दिवचे की अशा पद्दतीची ज्यांची रेशन कार्डां कर्नाटकानूय आहा आनी गोंयानूय आहा. ताणें उत्तर सांगलें तें व्हेरी सिंपल सांगलें. तो म्हणटा आपल्या डिपार्टमेंटाक ते व्हेरिफिकेशन करपाचो अधिकार ना. ताजे खातीर ताणें मूव केल्लो आसा प्रपोजल. सिवील सप्लायचे जे पळय हें आसा रेशन शॉप दिवपाचें, that has to be completely separate yantana. That is why 2 things have been done. One is we are increasing number of mamledars in the office who will be specifically dealing with all such matters, office matters. They will not be going on field, they will not be going for meetings. ही एक गजाल. दुसरी गोष्ट, ताजे डिपार्टमेंटाचो ही चेन जी आसा ती ताणें सेपरेट करपाक मागल्या. ताजेर ARD इज ऑलरेडी स्टडींग आनी एक 2-3 म्हयन्यान ताजेर निर्णय जातलो. ताजी डिपार्टमेंटाची चेन वेगळी आसूंक जाय, ताका मॅन पॉवर थोडो चड मेळूंक जाय. तिसरी इम्पॉर्टंट गजाल, दीस प्रॉब्लेम कॅन बी रिजॉल्वड सिरियसली वेन इलेक्ट्रॉनिक कार्ड कम्स इन टू पिक्चर, वीच इज ऑलमोस्ट एट फायनल स्टेज. वी हॅव इश्यूड द ऑर्डर आनी येणाऱ्या कांय दिसा भितर बार्देस म्हाका दिसता पयलींच आसा, बार्देस पयल्या लॉटान आसा, त्या वेळार हे ऑटोमॅटीक एक्सपोज जातले. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.